मार्टीन दे पोरेस ताचो पाय व्हडलो श्रीमंत स्पान्या तो. ताची माय एक सादी बायल आसलेली, आफ्रिकेची. ती पळय गुलाम आसलेली, तिका सोडयल्ली आनी तिचे बरोबर ताणें आपलो संबंद जोडलो. हो भुरगो जालो, ताणें ताका सोडली. गरिबायेन तो जियेतालो. थंयसरल्या त्या लोकांक मागीर असल्या भुरग्यांक ते नाकारताले. पूण देवान ताका खूब देणी दिल्ली, म्हणजे मोयपास. तांचे बरोबर जीं आसलेलीं तांचो सगळ्यांचो तो परामर्श करतालो. तो हें आसलेलो, केंस कातरपी. म्हणटच असले तांकां खूब फावटी दुसरे दोतोराचें काम शिकयताले आनी तो हे भशेन सगल्यांचो परामर्श करतालो. तो डॉमिनिकन संस्थेन प्रवेश घेवंक गेलो, ते ताका नाकारूंक लागले. कांय कांय नजो म्हणूंक लागलो, हांव तुमचे बरोबर वावुरतलो. इतलो तो वावुरतालो, इतलो तो मागणें करतालो, ताणें ताका आपणायलो आनी ब्रदर म्हणून ताका म्हणून तूं पत्करलो आनी हे भाशेन तो तांचे बरोबर वावरूंक लागलो. पूण इतलो वावुरतालो, इतलो मागण्यांत तो रावन वावुरतालो की ताका दुसऱ्यांची पातकां पर्यंत दिसताली, दुसऱ्यांची आडखळी कितें आहा ती ताका दिसताल्यो आनी जेजू ताचे सोबेन ताका सुटावे दितालो. ताका आनी एक देणें आशिल्लें, तो केन्नाच पेरू लिमा म्हणटा पळय थंयसरलो भायर सरोंकूच ना. पूण खूब फावटी तो दुसऱ्या राष्ट्रांनी आसतालो, दुसऱ्या गांवांनी आसतालो, जपानाक, चायनाक, हे भाशेन दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांचेर. आनी ताका सगळें समजतालें. थंयसर ती आसलेली तांची चिंतना पर्यंत ताका हांगसर कळटाली. हे भाशेन ताका देण्यांनी देवान भरलो. मागीर पुरल्या उपरांत, मेल्या उपरांत ताका पुरोवन 25 वर्सांनी ताका उक्ती केल्ली ताणें ताची ताचो फोंड. तेन्ना ताची कूड आमच्या सायबा भाशेन तशीच आसलेली आनी ती तशीच आसा, ती कुसोंक ना. म्हणटच आमी पळयता कशे भाशेन देवान ही मिलाग्र ताच्या जिवितान केली पळय ती. आमच्या जिवितान देव खूब मिलाग्री करता. आमी ताका विस्वाशी रावया. देव आमचे सगळे आसा जाल्यार तो कितलो पावरफूल. ताचे सगळे आमी आमचें जिवीत मांडून दवरीत तर तो आमचें सगळें सगळें करतलो.